राज्यात गुन्यांव वाडत आसा. मडगांव पुलिसांनी सुनील पुजारी ह्या मनशाक फेब्रुवारीत दुचाकी चोरिल्ल्या घडणुकेत बुधवारा अटक केलो. ताचे कडल्यान दुचाकी जप्त केल्या. आयकात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. आज मडगांव पुलिसांनी सुनील पुजारी ह्या अरेस्ट केल्ले कडेन आसा आनी हे अरेस्ट करपाचें कारण म्हळ्यार ह्या सुनील पुजारीन आपल्याल्या भावाच्या किडनॅप केलो आनी पयशे मागले आनी हे किडनॅप करतरीक ह्या सुनील पुजारी म्हण तो एक बायक चोरली आनी ह्या चोरये बायक चोरून बायकाचे बसोवन ताणें तेंचेर पयशे मागले आनीक हो सुनील पुजारी जो आसा हो पयलीं साकून चोर आसा आनीक हेजेर मडगांव मायना कुरतरी फातोड्डा पुलीस स्टेशनाचेर कितलीश्यो केसी आसात. पयली केस आसा ती मोबायलाची केस ही मडगांव पुलीस स्टेशनारूच ज्युडिशिक्शना आसा. मडगांव पुलिसांनीच अरेस्ट केल्लो आनी आतांय तेचे कडच्यान बायक मेळ्ळे कडेन आसा. जी थेफ्ट जाल्ली ही मायना कुरतरी पुलीस स्टेशनार ज्युडिशिक्शना. पूण हो जो सुनील पुजारी आसा हो असोच गुंडागिरी करपी गुंड प्रवृत्तीचो आसा आनी हेजेर खंय तरी एक्शन जावपा जाय म्हूण लोक मागता. कित्याक अशें करून जर गुंडागिरी चल्ली आनी असो किडनॅप जर ल्हान भुरग्याक करपाक लागला आनी ते सुद्दां आपल्याल्या भावाची चेड्या किडनॅप करप म्हळ्यार ही मोठी हें आसा. म्हणून हेजेर खंय तरी एक्शन जावचें म्हूण लोकूय मागतात आनी सर्टन जे बायक जे चोरले आसा ते तेजो ओनरय आज पावले कडेन आसा. तेणें सांगले कडेन आसा की आमी गरीब मनीस आनी आमगेली बायक अशें करून चोरून व्हरता म्हणून खंय तरी हेंचेर पुलिसान स्ट्रिक्ट एक्शन लावचें आनी आनीक कितले केसीक हो इनवॉल्व आसा हेंय पळोवचें म्हूण मागतात. चोरये गेल्ली म्हणटा तूं, कितें केन्ना गेल्ली आनी खंय कंप्लेन केल्ली तुवें? सर दीस म्हगेली 3 तारखेर गेल्ली, गेल्या त्या म्हयन्याक एक म्हयनो जावन गेलो. 3 तारखेर म्हळ्यार जानेवारी फेब्रुवारी 3 तारखेर 3 तारखेर गेल्ली आनी मायना कुरतरी हांवें कंप्लेन केल्लें पुलीस स्टेशनार नेसाय रावळे नियर किंग स्कूल. हांगच्यान चोरये गेल्ली तुगे गाडी. मागीर हे हांगा आसा म्हूण कशें कळ्ळें तुका? हांगा हांव पुलीस स्टेशनार गेलो मायना कुरतरी. इन्स्पेक्टर सांगपाक लागलो तुजी गाडी मेळ्ळ्या वचोन पुलिशी मेळपा जाय. आतां इन्स्पेक्टर येतलो म्हणून राव म्हणटा. ओके, म्हण ही गाडी चोरून व्हेले म्हूण कळ्ळें तुका मागीर? चोरून व्हेली म्हणजे आमचे लॉक मोडून व्हडली न्ही ती गाडी. आतां दोनूय लॉक मोडल्या तेजे. हय, तांय घराक भितर उरली, लॉक केलो आसतो गाडयेन. गोवा 365 खातीर समृता खणगावकर, रमेश नायक राऊत आणि भक्ती पै बाळगी.